नमस्कार. स्वप्नील रेव्होल्युशनरी गोवन्स मडकय. 20 तारखेक ZP इलेक्शन आसा आनी आमचो कॅन्डिडेट बाब विश्वेश नायक तुमच्या मुखार आसा. सिंबॉल जावन आसा फुटबॉल. हांव सगळ्या मडकय मतदारसंघाच्या लोकां कडेन मागता की विश्वेश नायकाक निवडून हाडात आनी आमची फुडलीं कामां करपाक, डेव्हलपमेंट करपाक, जो विकास जावं जो डेव्हलपमेंट ह्यान पयलीं जावना आनी ZPच्या हातीन कितलो पावर आसता आनी ZP कितें करूं शकता हें जर तुमकां पळोवपाक जाय, जर तें तुमकां जर दाखोवन दिवपाक जाय जाल्यार बाब विश्वेश नायक हेका तुमी निवडून हाडात. तुमी पळयलां आसतलें हो मतदारसंघ म्हणल्यार हो गुलामगिरींतलो मतदारसंघ, म्हणल्यार लाचारींतलो मतदारसंघ म्हटल्यार जाता. 200 रुपया, 100 रुपया, आठवड्याक 200 100 रुपया, जावं कितें फेस्टिवल आसलो जाल्यार चवथीक 1200 रुपया, आनी कितें जात्रा आसली जाल्यार 500 रुपया. हे अशें करून लोकांक लाचार करून दवरलेले आसा ह्या मतदारसंघान. आयज हो मतदारसंघ स्वाभिमानी करपाचो टायम येयल्लो आसा आनी हेजे फर्स्ट स्टेप जी आमी मारल्या जे ZP, हे ZP इलेक्शनाचेर जर तुमी आयज विश्वेशाक निवडून हाडलो जाल्यार खरें कितें आसा पळय न्ही तें तुमच्या मुखार येतलें. म्हणल्यार जें कितें करपाक जाय गरीब लोकांक लागून, जो सामान्य जो आयज फाल्यांचो विचार करता किंवा आयचो विचार करता की आपूण कसो जोडटलो आनी कितें जेवतलो, हें जर क्लीन करतलो, हें जर क्लीन पॉलिटिक्स करतलो जाल्यार आमकां विश्वेशा सारको भुरगो इलेक्ट जावन येयल्लो जाय. लोकां कडेन मागता हांव की चड करून यंग युथां कडेन जे शिकलेले आसात तेंचे कडेन मागता की आयज आमचे जी आमचे वडील आसा, आमचे आवय बापूय आसा, जेंकां थोड्यांक नॉलेज आसा थोड्यांक नॉलेज ना आनी तेंच्या तकलेन आजून सोशल मिडियाचे थ्रू जे सोशल मिडियाचेर जे कितें चल्लां, जावं तें गोंयचें आमचें डिस्ट्रक्शन, जावं आमची गोंयची जी वाट लायिल्ली आसा ह्या राजकारण्यांनी, कशें मायग्रंट इनफ्लक्स वाडलेलें आसा आमच्या गोंयांत, कशें आयज आमचें गोंय घाटार विकपाचो प्रयत्न चालू आसा, कशी आमची गोंयची नाशाडी करपाची चालू आसा, कशें डिस्ट्रक्शन जावं कशें कोळसो आमच्या गोंयांत हाडपाचो प्रयत्न चालू आसा. सो हें सगळें जर बंद करतलो जाल्यार खंय तरी आमकां बदल घडोवपाक जाय. तेका लागून लोकां कडेन मागता की विचार करा आनी तुमचे जे आवय बापूय आहा, जे जाणटे आहा, जे सोशल मिडियाचेर ना, जेंकां कांय खबर ना, तेंकां तुमी सांगात की बाबा अशें अशें आसा, सो आमी खंय तरी बदल करपाक जाय. तेका लागून सगळ्या लोकां कडेन, मडकयच्या लोकां कडेन मागता की विश्वेशा सारको भुरगो तुमकां फाल्यां सकाळीं मेळचो ना जर इलेक्ट तुमी करिना जाल्यार. तुमचे कडेन मागता की तेका भोवमतांनी निवडून हाडात आनी बदल घडोवया. बदल घडोवन आमी जें कितें मडकयन करपाक जाय, तेज्या हातीन जें कितें जावपाक जाय तें तुमकां आमी ओपनली दाखयतले की कितें पावर ह्या ZPच्या अंडर आमी कितें करूं शकता तो तुमकां